नमस्कार, आम्ही आसा आहेत आखाडा ह्या गांवांत जो कुमारगांव वाठारांत जो आयलंड जो आसा चारू बाजूनी हांगसर उदक आसा आनी मदीं गांव जो आसा हे गांवाक एक विशिश्ट म्हळ्यार येती यूथ जे आसा गांवचे लोक जे आसा हे खंय तरी एकठांय येता आनी एक गणपती जो आसा तो गणपती ते बरे तरेन गणपती तयार करता आनी हो येन्नाचो गणपती जो आसा हो हे गणपती ऑल गोवा फर्स्ट प्रायज मेळ्ळे कडेन आसा आनी हे गणपती जो करपी जो संघ जो आसा तेंचें नांव जावन आसा ब्रह्मेश्वर युवक संघ आनी हेंचो देखाव जो आसा हो खरोच बरो जावन आसा जे लाकूड जे आसा लाकूड कोळसो हेंचे पासून हो सुंदर असो देखावो तयार केले कडेन आसा तर आमी पळया की हो गणपती जो आसा हे गणपतीची सगळे वैशिश्ट्य आसा हे पळया आनी तेंची कमिटी मेंबर जे आसा हेंचे कडेन जाणून घेया की गणपती तेणी तयार कसो केलो तुमकां दिसता त्या गणपती आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचें पयलें इनाम फावो जाला सुंदर अशें हो देखावो जो तुमकां आखाड्या गांवांत पळोवपाक मेळटा मुजरत तुमी आखाड्याक वयचे आनी हो गणपतीचो सुंदर देखाव जो आसा हो पळोवचो तुमचे मुखार हो देखाव जो आसता हो सगळो लाकडी पदार्था पासून केल्ले कडेन लाकडा पासून तशेंच लाकडाचो पिठो कोळसो अशे विविध ताका वापरले कडेन आसा सुंदर अशें नैर्मय असो देखाव जो धबधबो जो आसा आनी उदकांत तुमकां नुस्तीं जी आसा ही पळोवपाक मेळटली कुंभाराच्या रुपान हो गणपती आनी हो गणपतीचो फेटो आनी सदरो जो आसा हो फस्काचे काडी पासून तयार केल्ले कडेन आसा फेटो जो आसा हो एका सगळी फस्काच्यो काडी ज्यो आसा मॅच स्टीक ज्यो आमी म्हणटा ह्यो सगळ्यो वापरले कडेन आसा हे पळयात तशेंच संपूर्ण गणपती जो आसा हो लाकडा पासून लाकडाचे बारीक बारीक कुडकी करून तयार केल्ले आसा कुंभार जो आसा हो मडकी तयार करता आनी हेच दृश्य जे आसा हे गणपती रुपान तुमच्या मुखार हाडले कडेन आसा आखाडा ह्या गांवांतल्या युथांनी हो देखाव जो आसा हो 21 दिसां लागून उक्त दवरले कडेन आसा ताका लागून तुमी थंयसर मुजरत वयचें आनी हो देखावो तुमी पळोवचो कुंभार जुंवे मतदार संघाचो हो सुंदर असो गणपती जो आसा हो गणपती करपाक झाडाची साल ज्यो आसा पानां मागीर लाकडाचो पावडर कोळसो ज्यो मॅचस्टीक ज्यो म्हणटा आमी तशेंच माती जूट हे पासून जे कितें साहित्य जे गणपती करपाक वापरला ते सगळे हांगसर दिल्ले कडेन आसा तेणी तशेंच हो सुंदर असो धबधबो जो आसा हो खरोच असो दिसता आनी तितून उदकां सुद्दां जे नुस्तीं जी आसा ती नुस्तीं सगळे घातले कडेन आसा म्हणटकीर ते देखाव जो आसा आनीक आकर्शक जो आसा तो आनीक बरो दिसता म्हाजें नांव महादेवानंद भोसले हांव आखाडा ह्या गांवांत रावता आमचो एक ब्रह्मेश्वर युवक संघ म्हणून एक हे आसा संस्था आसा तेजे आमी 20 वर्सां हालीं गणपती करता कंटिन्यू 20 वर्सां हालीं तो हो अंदू दिसावो आमचो गणपती तो आमी हेज्या झाडाच्या कातये वचून केला आनी
असे आनी खूब तशे घुसो मागीर हे मटेरियल आमचे सगळे आसा ते लायलेले आसा. सो आमकां हो करपाक 3 म्हयने लागले सारके आनी 1-2 लाख खर्च जाले आमचो. 2 लाख खर्च. हय. आणि हो जो पयशे जे आसा ते तुमी कशें हें करता एडजस्ट करता 2 लाख बी पयलीं आमी आमचे फंड येताले तितून करताले. मात आमचो फंड गेल्या 4 वर्सां जालीं कोवीड टायमार आमचो फंड मातसो हे जालो कमी जालो आनी एकटो आमकां स्पॉन्सर जालो इस्कूल राजेश तारकर म्हणून. तेणें आमकां खूब हेल्प केली गणपती लागून. त्या खातीर आमचो गणपती जावपाक रेडी जावपाक. आमी पळयता की माशेल आनी कुमारगांव वाठारांत जे पयलीं भरपूर अशे गणपती जाताले. जेन्ना लोक हांगसर भोंवपाक येताले तेन्ना दीस सुद्दां पावनासलो. प्रत्येक घरां एक गणपती आसतालो. आतां गणपती जे आसा हे करप कमी जाले कडेन आसा. तुमकां कितें दिसता की गव्हर्मेंटान खंय तरी तुमकां लक्ष घालपाक जाय अशें दिसता, कितें हातभार घालपाक जाय असो? हय. मात पयलींच्यान कित्याक पयलीं माशेल म्हणून एकूच गजाल जाताली लोकां फुड्यान गणपती करता तेच्या खातीर. सो माशेलान फूल गणपती करता म्हणून फेमस आसलेले. बट गव्हर्मेंट अशें कांयच अशें डोनेशन दिना. सो तेंच्यांनी असो तेंचे आर्ट एंड कल्चराचे सुद्दां हे आसा आमचे कॉम्पिटिशन आसा. मात तेंचे प्रायज मातशें कमी आसा आनी मातशें प्रायज वाडोवप अशी आमी मागणी करता. आनी टिमयांक गेलो, नरकासुराक गेलो, थंयसर कार्निवालाक गेलो. सो थंयसर 1 लाखांनी पयशे हे आसता तेंचो हे आसता प्रायजीस आसता. मात हांगसर मातशें कमी आसता. सो फंड जायना आमचे कडेन तितलो. गव्हर्मेंटाचो प्रायज जे आसा हे प्रायज मनी खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. हय. आनी तशेंच जे गणपती जे करता ह्या खंय तरी बंद जाल्या म्हणटा तेंका खंय तरी आदार दिवपा लागून मानधन बी कितें दिवपाचें दिसता तुमकां? हय, दिवंक जाय मातशें गव्हर्मेंटान. आनी एक माशेल म्हणटकूच गणपती अशें देखावो करता तशें म्हणून फेमस आसलो म्हणून करचें खंय. आनी हे गणपती जे करता हे खंय तरी क्रिएटिविटी जी आसा युथांची कला जी आसा ही खंय तरी दाखयता अशें दिसता तुमकां? हय. खूब